मोगाल भाव भयणांनो, हांव क्लारा प्रिसिया कारास्को बागयोन आलेशाचे फिरगोजेंतले त्यो संदेशकार तुमकां नमन करता आनी ह्या ख्रिस्त येण्याच्या कालाचो दुसरो आयताराचो ल्हानसो नियाळ तुमच्या मुखार दवरता। मोगाल भाव भयणांनो, आमच्या खालत्या जिवितांत नदर मारल्यार चडशे आमच्यो झगडीं गेस्तांवां आमच्या वाड्यांत गांवांत आनी शेजाऱ्याक रस्त्याक वो वाटेक लागून जाता। सगल्यांक आमकां नितोल रुंद आनी नीट मार्ग ओ वाट जायी। त्यो मेलो ना तेन्ना आमी दुखी जाता, आमकां राग येता, आमचे सुसेग पिड्यार जाता, आमकां आल्कोल्यो जाता आनी अशें जायते केस्तांवां झुजां आमी करूंक पावता। मार्ग वो वाट सारकी जाली आनी आमकां मेळ्ळी जाल्यार आमकां बरें दिसता। वाट ओ मार्ग बरो नीट आनी रुंद आसल्यार दुसऱ्यांक आमगेर येवपाक सोंपें जाता। देखून कसलें फुंगसां आमगेर आसल्यार आमी लोकांक येवची वाट नितोल करता, तयार दवरता, अशें आयलोल्यांक बरें येवकार मेळटा। अशें कितें आयच्या ह्या आयतारा करूंक आमचो सेवादोर आमकां आपयता। जेजू क्रिस्ताच्या येण्याचे परबेचे समर्पण आमी सुरू केला तेन्ना जेजू आमकां आनीक गोरवांच्या गोठ्यांत येवचो ना, तो आमच्या काळजांत येता तेन्ना ताका घेवंक आमच्या गोठ्याचो न्हय पूण काळजाचे वाट ओ मार्ग आमी तयार आनी नीट करूंक जाय। आमच्या काळजाचे वाटेर कसलोय मेळ आल्कोली आसात काय? आमचे मेलें चिंतप उलोवप आनी कोन्यो आमच्या काळजाचे वाटेर कचऱ्याचो सोंदोर कसो उबो आसा तो साफ करूंक आयच्या शिवकोतोमान आमकां आदार दिता। आयचे पयलें वाचप इसायास प्रवादी आमकां सगल्यांक साफ सरळ आनी शितोल करूंक जेजूचे वाट तयार करूंक आमकां उलो करता। सगळे फालकें भरून येवनी, तें म्हणल्यार तुटलेले संबंदान वरवीं परतून बांदया। Call to fill the empty gaps of broken relationship. पोरबोत वो दोंगर कातरून सोकला पडुनी, तें म्हणल्यार राग, दुस्मानकाय, नोसाय कातरून उडोवया, शांतीन जिवया। Call to trim the mountain of hatred. उंच खोडपान सोबतान जमीन जावन दी, तें म्हणल्यार व्हडपण, गर्व, मिजाज सोडून खालतीकायेन आपणावया। Call to be simple and humble. लांब दोंगराचेर मोतयान जावन दी, सगलो तोरेचो वेगळोचार विसरून मोगान जिवया। Call to forget all barriers. दुसरें वाचप बागयोन पेद्रू म्हणटा, जिवीत पातकाविणें आनी भोक्तिवंत जावन दी, निस्कलंक आनी गुन्यांव विणें जावन दी। शुभवर्तमानांतल्यान ओडेनांतल्यान बागयोन जुवां बावतीस असो उलो मारता। सर्वेस्पराचो मार्ग तयार करात, ताच्यो वाटो नीट करात। कशें करया? पातकी म्हूण ओळखून घेवया, दूख दवरया, जिवीत सुदारया, ल्हान जावया। The greatest event in the history is the feast of incarnation, that is the birth of Christ. It symbolizes the physical entry of God into the history of mankind. जेजूचो जल्म आख्या इतिहासान सगळ्यान व्हडली घडणी। हे घडणेंत देव कुडीन मनशाकुळाच्या इतिहासांत वांटो घेता। हे परबेंत नितोल काळजां मनां आनी व्हड आनंदान तयार जावया।